आमी पयलींसून सांगीत येयलेले आसा कितें हो गव्हर्मेंटाचो फूल प्लॅन आसलेलो, ही नाफ्ता आसा ती गणेश बेंजो प्लास्टानूच स्टोर करपाची म्हणून. आनी आमी पयलींसून सांगून ते येत येयलेले आसा. ही जी चल्ला ती आयज सगळी सगळी एक नाटकां चल्ला आनी सगळी सेटींग चल्ला आनी ही मिली बगत चल्ला. गव्हर्मेंट लोकांक फटोवपाक लागलेलो आसा आनी स्पेशली हो स्थानीक आमदार मिलिंद नायक, जेची ती कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी थंयसर सगळे इश्यू चालू आसा, जाल्यार ताका तो म्हणटा कितें आपल्याक खंयसरूच कॉन्फिडन्सान घेवना, कांयच घेवना. आनी हो मिलिंद नायकूच स्वता कॅबिनेटान आसून तो स्वता सीएमाकूच एक्यूज करता कित्याक बाबा आपल्याक खंयसरूच कॉन्फिडन्स घेवना आनी सीएमान खंय तरी सेटींग केल्लेलें आसा म्हणून आपल्याक खंयसरूच कॉन्फिडन्सान घेनासतना. आयज ही भाशा जेन्ना एक कॅबिनेट मिनिस्टर वापरता आनी ही सगळी जी नाटकां ती चालू केल्लेली आसा लोकांक थंयसर हाडून बिश्टो ओपोज करप, आयज कितें जालो? आयज कितें जालां अजून पर्यंत तेजेर? अजून पर्यंत नाफ्ता स्टॉप जाल्या लोड करपाची, अजून पर्यंत स्टॉप जावना. आयज बी परत पंपींग जावन आयज सांजचे पर्यंत सगळी नाफ्ता गणेश बेंजो प्लास्टान स्टोर जातली. सो हेज्या वयरसून दिसून येता कित्याक आमी जे सांगताले लोकांक ते खरें म्हणून, कित्याक ही सगळी फटींगपणां चल्ला. लोकां कडेन फक्त फटींगपणाचो धंदो चल्लेलो आसा हे गव्हर्मेंटाचो. आनी खंय तरी जे सीएमान काल स्टेटमेंट केल्लेलें कितें बाबा आपूण हेजी कडेन उलोवन ही खंय तरी स्टे हाडटलो म्हणून ही नाफ्ताचेर, ते सुद्दां एक फटींगपणाचें चल्लेलें आसा, कित्याक नाफ्ता ऑलरेडी अनलोडींग स्टार्ट जाल्लेलें आसा. सो फक्त हे लोकांची दिशाभूल करपाक लागलेले आसा आनी स्पेशली हे मुर्मगांव लोक जे आसा तेंची आयज लायफ रिस्कार घातलेली आसा. सो मागता हांव, बेगीनच्या बेगीन ही नाफ्ता थंयसरली खाली करची, लोकांची लायफ डेंजरान घालची न्हू. आनी ही जी मिलिंद नायक जी लोकांक मिसगायड करता, हांव मागता कितें मुर्मागांवच्या लोकांक खंय तरी जागृत जावपाचो टायम येयलेलो आसा आनी हेज्या फटींगपणाक बळी पडपाचें न्हू, कित्याक आयज पर्यंत तो हेर स्टेटमेंट तो चेंज करीत आसा. कित्याक आयज मिलिंदाची अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा कित्याक आयज ताका खंयसुनूच फायदो जायना. कित्याक जे पर्यंत ताका फायदो जाता, जेन्ना कोळशासून ताका फायदो जाता तो ताका ओपोज करना, जेन्ना ताका अमोनिया कडसून फायदो जाता ट्रान्सपोर्टेशन थंयसर तो ओपोज करना, जेन्ना थंयसर लेबर कॉन्ट्रॅक्ट तो घेता थंय तो ओपोज करना, कोल ट्रान्सपोर्टेशन करता थंय काय घेता, थंयसून ताका इन्कम येता. आनी नाफ्ता बोट हाडपाक होच मास्टर मायंड आसलेलो. येतनाच ती बोट हाडलेली आनी नाफ्ता काडून ते 15 कोटी तो जोडपाचो आसलेलो. बट आयज हे पयशे, हे 15 कोटी तेच्या हातीनसून गेल्लेले आसा, म्हणून ही फक्त तो लोकांची सिंपती घेवपाक लागून ही ड्रामा बाज तेणें चालू केल्लेली आसा.